मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां समेस्तांक कार्मेल फ्रॉदिंचे नावी मोगाचो प्रणाम तशेंच कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज जुलयाची 7 तारीख साद्या काळांतल्या 14व्या हप्त्यांतलो ब्रेस्तार. इगर्ज आज भगवंत इमॅन्युएल रुईस आनी हाचे संगाती हांचें स्मरण करता. मोगाच्या भावान भयणीनो, देवाचें उतर आयकुचे खातीर आमकां आमी तयार करूंक त्रियेक देवाक मान करया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. होसेया ह्या प्रवादीच्या पुस्तकांतलें वाचप, अध्याय 11 ओळ 1-4, 8-9 पर्यंत. Reading from the book of prophet Hosea, chapter 11, verse 1-4 and 8-9. सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, इस्रायल भुरगो आसतना हांवें तसो मोग केलो आनी हांवें म्हज्या पुताक इजिप्तांतलो भायर काडलो. पूण जितलें चड हांवें ताका उलो मारलो तितलें चड ती म्हजे धांवन पयस सरलीं. बाल देवाक ताणें यज्ञ भेटयलो आनी मुर्तींक ताणें धूप अर्पिलो. हांवें एफ्रायमाक चलोवंक शिकयलें, हांवें तांकां म्हज्या हातांत घेतलीं. पूण हांव तांकां बरें करूंक सोदतालो म्हणून तांणी वळखूंक ना. हांवें तांकां मनशापणाच्या दोरयांनी मोगाच्या बांदांनी ओडून हाडलीं. भुरग्याक उखलून आपल्या पोलाशी हाडतेल्या भशेन हांवें तांकां हाडलीं आनी भगवून तांकां जेवण वाडलें. म्हजें काळीज म्हजे भितर परतता, दयेन म्हजीं अंतरमळां लासतात. हांव म्हजो राग काडचो ना, हांव एफ्रायमाचो परतून नाश करचो ना, कित्याक हांव देव न्हय मनीस. तुजे मदें हांव एकलोच पवित्र आनी हांव रागान तुजेशी येवचो ना. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, भौशा आयच्या वाचपांत देव कुमसार जाता. एक सुटावें कुमसार कितें आमी म्हणटा तें तो करता. आपणाची बगणां आपल्या अंतस्करणांत कितें घडटा तें सगळें सविस्तार रितीन भोव नाजूक आनी भोव सेंटिमेंटाळ उतरांनी देव आमचे मुखार दवरता. पळया थोडीं उतरां कशीं आसात. हांवें तांकां मनशापणाच्या दोरयांनी मोगाच्या बांदांनी ओडून हाडलीं. भुरग्याक उखलून आपल्या पोल्याशी हाडटेल्या भशेन हांव तांकां जालो आनी हांवें भागवून तांकां जेवण वाडलें. पळया कशें देव आपणाचो मोग इस्रायलाचेर आसलो तो कसो ताणें दाखयलो म्हणून दाखयता. मोगाचें न्हू, देव मनशाक बरें जाता, मनशाच्या बगणांनी भरता आनी आपणा तें चुकोवन गेल्ल्या लोकांक परत्यान ओडचें प्रयत्न करता. मोगाच्या दोरयांनी हांवें तांकां ओडूंक प्रयत्न केले. तांचेर कश्ट धाडये थे, अणवारां धाडये थी, शिक्षा लावये थी, बंदी वन करये थे, रायांची धाड घालून तांकां नाश करूं येते. पूण देव तशें करिना म्हणटा. मोगाच्या दोरयांनी तांकां ओडचे प्रयत्न हांवें केले. मोगाच्या बांदांनी तांकां ओडून हाडलें.
आनी जशें एक आवय वा बापय आपल्या भुरग्याक पोटलून धरन वेंगेन धरन पोल्याक पोलो लागून कसो मोग दाखयता तशें हांवें केलें जाल्यार इस्रायल वर्सां समजून घेवंक शकली ना आनी हें पुराय पळयत आसतना म्हजें काळीज म्हजे भितरच परतता म्हजे भितरच परतता पळया आनी मुंदरसून तो म्हणटा वय म्हाका राग आयला हांव बेजारायन बरलां हांवें कितलें केल्यारय हांकां समजना म्हणली खरंदाय म्हाका आसा निश्टपण दाखोवया म्हूण म्हाका जाता बोध शिकया म्हूण जाता जाल्यार देव म्हणटा हांव तशें करिना कित्याक हांव कित्याक तशें करिना देव ती दिता कारण कित्याक हांव देव न्ही मनीस तर मोगाच्या भावान भयणो कितें देव सांगूंक आशेता परीकपण मोसोर राग दाखोवचें मनशान कितलें म्हजें तें मनशापण आसा तितलें हांव रागान भरता परीकपण घेवंक चिंता नास करूंक चिंता लढाई मांडूंक चिंता पूण केन्ना म्हजें तें आतां मनशापण मरता देवपण किल्लोवंक प्रारंभ जाता आनी वाडटा तेन्ना हांव मनशा बरें चिंतिना देवा बरें चिंता आनी देवान तितलेंच केलें वय देव म्हणटा हांवें चूक केल्या हांवें नास केलें हांवें लागाड काडलें निर्नाम केलें पूण आतां हांव देवा बरी चिंता हांव एफ्रायमाचो परतून नास करचो ना म्हजो राग हांव काडचो ना कित्याक हांव देव हांव पवित्र आनी हांव रागान तुजेशी येवचो ना कितलेक अपुरबायक मोगाचें लिस्सांव देव आमकां दिता मोगाच्या भावान भयणो जायते फावटी आमच्या जिवितांत आमकां राग येता पूण तो राग दमोन धरून तुवें आनी हांवें शिकोवंक जाय रागान केल्लें काम म्हाकाय लागाड काडटा ताकाय लागाड काडटा इट डिस्ट्रॉयज बोथ मोगान गेल्यार हांवूय वाचता तोय वाचता भविश्या आयच्या दिसा हें व्हरतलें सावन आमकां मेळटा रागांतल्यान भायर येवंक मोगान जियोंक मनशापण सोडूंक देवा बरी जावंक कश्ट वय पूण देवा लागचो आशिर्वाद आनी बेसांव मागून घेवया भावनांनी भयणो तुज्या मुखामळाचो उसवाड आमचेर पडूं दी तेन्ना सोडवून आमकां लाभतेली किर्तनाचो श्लोक आसा देवाच्या मुखामळाचो उसवाड आमचेर पडोची जाल्यार त्या मुखामळाचें दर्शन आमी सदांच जोडून आसूंक जाय किर्तनगार आनी एक कडेन म्हणटा दीस रात सर्वेस्पराचें मुखामळ सोदा सर्वेस्पराचें मुखामळ सोदल्यार ताचो उसवाड आमचेर पडटा आतां मुखामळ सोदचें म्हळ्यार इमाजीक पळोवन रावचें न्ही बदलाक देवाच्या इश्टगतेंत साळावळेंत वाडचें आनी ताच्या साळावळेंत आमी वाडल्या जाल्यार मात्र आमकां सोडवून लाभता म्हणलें किर्तन हांगासर स्पश्ट सांगता केन्ना भुरगीं आवय बापायच्या साळावळेंत इश्टगतेंत संबंदान वाडटात तेन्ना जें कितें आवय बापायचें आसा तें भुरग्यांचें जाता जर ती संबंदान वाडोवंक ना जाल्यार थंयसर आवय बापायचें कितें आसा तें आपणें जोडच्यांत अर्थ ना
ते मागून घेवच्यात अर्थ ना. हक्कान तांकां मेळटा जावंक पुरो, पूण ती खरी जावन आवय बापायची भुरगीं न्ही. जल्मल्यान जावंक पुरो, वाडल्यान जावंक पुरो, पूण संबंदांत खंडीत नाही. तशेंच जर आमी देवाच्या साळावळेंत वाडटा जाल्यार मात्र ताची साल्वासांव सोडवून आमी जोडूंक फावो. तर देवाच्या सांगातपणान वाडच्याक आनी त्या मुखांत्र ताचे साल्वासांव जोडच्याक आदार मागून हें कीर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. तुज्या मुखा म्हणसो उजवाड आमचेर पडों दी, तेन्ना सडवण आमकां लाभतली. तुज्या मुखा म्हणसो उजवाड आमचेर पडों दी, तेन्ना सडवण आमकां लाभतली. देवा, इस्रायेलाच्या गवळ्या आयक आमकां. केरोबाच्या मोदेगात सिंहासनार बसलेल्या प्रकाशीत जा. तुजी पदवी तूं उठय, आमचे कुमकेक येवन आमकां जैत लाभय. तुज्या मुखा म्हणसो उजवाड आमचेर पडों दी, तेन्ना सडवण आमकां लाभतली. दळबाराच्या देवा, आमचे शिपाटये, सर्गींतावन फाटी परतून आमकां पळय. हे तुजे दाखवाली विशांत उगडास कर. तुज्या मुखा म्हणसो उजवाड आमचेर पडों दी, तेन्ना सडवण आमकां लाभतली. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. बाळोक जेजूचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावसो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय, तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. आमच्या तेसावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आच्या भितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसावांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रास आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रास आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रास आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू.
भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. ये अजापांच्या बाळोक जेसू, आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजे इतलें बिरमोतीन भरल्लें मोवाळ काळीस आमची मागणी स्वीकार करून दी, आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण, तुजी कुमोक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदां. आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेसू, तुजे मुखार आमी सरपडटांव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां पेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्यांव. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरतांव. तुज्या आजापाच्या इमाची मरिफत तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत, आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत जोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेसू. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सोबेन जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. भोवन आनी भडिनो, मनदीक बाब जोकीम रोड्रिगस हांणी आयचो नियाळ आमकां दिला. तुमचे नावे तांकां देव बरें करूं म्हणटा. सांगातच आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन ब्रुनो लुविस वालेन्शिया आतां आबुधाबी तावन, फेलिक्स रेबेरो मालाड मुंबई तावन, केविन डिसूजा दुबई तावन, जेसिंता सेरावो ताने मुंबई तावन जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाच्या आशिर्वादां तुमचेर हांव मागता. त्या सांगता
विक्टर आणि मेरी लोबो वामंजूर मंगळूर तावन आज लग्न जिवितसो रुप्याळो जुबलेव आचरण करतात, सिल्वर जुबली ऑफ वेडिंग. कंग्रॅच्युलेशन तुमकां, तुमचें जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचें मागणें. देवदेन अगस्टीन मेंडोन्सा पिलार हाका सर्वीस पर देव सस्नीक विशय फोव कर दी म्हणून आमचें मागणें. तर फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.